सुरवातेक गोंयांत इलिसांवाची तयारी चालू आसात आनी केंद्र सरकाराच्या आदारान मतदारांचे लिस्ट हाचे स्पेशल इंटेन्सिव्ह रिव्हिजन चालू आसा. गोरगोरांनी बूथ लेवल ऑफिसर्स वो सरकारी अधिकारी मत आसात. पूण हें काम चालू आसतना आतां कळोन आयलां की ह्या स्पेशल इंटेन्सिव्ह रिव्हिजन हातून हेराफेरी चालू आसा आनी प्रयत्न चालू आसा की एका धर्माच्या वोटरांक ह्या वोटर्स लिस्ट हातूंतल्यान काडूंक प्रयत्न चालू आसा. हाचो आरोप सिटिझन्स फॉर डेमोक्रेसी गोवा हाचो मुखेली आनी काँग्रेस पक्षाचो लीडर एल्विस गोम्स हाणें केलो. बिहाराक SIR स्पेशल इंटेन्सिव्ह रिव्हिजन ऑफ इलेक्टोरल रोल्स जाल्या उपरांत ऑलमोस्ट 7 मिलियन वोटर्सांक भायर उडयले आनी आतां हें गोंयांत चालू आसा. 4 नोव्हेंबराक जाल्लें तें 4 डिसेंबर पर्यंत एन्युमरेशन चलतलें आनी ताच्या खातीर हे पळय एक फॉर्म दिल्लें आसा. हे एन्युमरेशन फॉर्म भरून परतें दिवपाक जाय. आतां हे एन्युमरेशन फॉर्म भरता आसतना कांय कंपल्सरी तितून कितें तरी इन्फॉर्मेशन दिवपाचें आसता आनी दुसरें म्हणल्यार ताणें तुजे आतांच्यो डिटेल्स 2002 जो इलेक्ट्रोल रोल आसलो ताका लिंक कर म्हणून सांगला. दिसता तितलें सोंपें ना. बरेच लोक आतां गडबडल्या कशें करपाचें कितें करपाचें तें. पूण पयले सुवातेर हो SIR कित्याक जाय हाचेरूय व्हडलोसो दुबाव आहा, बरोचसो दुबाव आसा. इतले फास्ट एका म्हयन्या भितर हे सोंपोवंक सोदता. एका सायडीन ZP इलेक्शन चालू आसा, दुसरे सायडीन ट्रान्सपरन्सी म्हणटा ती कांय ना. कितली फॉर्मां अपलोड जाता, कोणाची भितर सक्सेसफुली गेल्या, कोणाची जावंक ना. आनीक हाजेर आज पर्यंत इलेक्शन कमिशनाचे जे गोंयान ऑफिस आसा ना जाल्यार दोन्ही डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर आसा ताणें कोणे मुखार येवन मिडियाच्या मुखार येवन एक्झॅक्टली SIRच्या फॉर्मां बिमां कशीं भरपाची ती सांगूंक ना. सगळें थापलां BLOच्या माथ्यार आनी BLO इतले ओव्हरलोड जाल्ले दिसता की ते तितून मिस्टेकय करूंक शकता. पूण चड डिस्टर्बिंग आमकां पळोवपाक मेळ्ळें म्हणटा तें ह्या SIR एक्सरसायजांतल्यान नागरिकांच्या सिटीजनशिपाचेर हात घालतले की काय. कित्याक बिहारान 7 मिलियन जे उडयले भायर ते एकाच कम्युनिटीचे चडशे लोक आसले आनी हांगा आतां असो दुबाव पडपाक लागला की गोंयकार जे चडशे भायर आसा, बरेचशे गोंयकार भायर आसा. मे बी त्यांनी फॉरेन सिटीजनशीप घेतली आसतली पूण तांचेर जे डिपेंडंट आसा ते खूब इंडियन सिटीजन आसा आनी एक वातावरण निर्माण करून तांचेरूय प्रेशर घालून तांकां ह्या इलेक्शन रोलांतल्यान भायर दवरूंक सोदता. हें म्हाका जाल्यार दिसपाक लागला. कित्याक BLOंक एक अशी मॅन्डेट दिल्या की एन्युमरेशन फॉर्म परतें घेता आसतना कसलोच डॉक्युमेंट मागपाक जायना म्हणून. पूण कांय BLO अशे पासपोर्ट दाखय म्हणपाक लागल्या आनी चड करून सालसेट वाठारांत आनी कांय तिसवाडी वाठारांच्या भागांत. सो म्हाका हो दुबाव पडला की एक टार्गेट करून चड करून जे क्रिस्तांव भाव भयणी आसात तांचेर हो एक अटॅक आनी तांकां इलेक्शन रोलांतल्यान भायर घालपाचो प्रयत्न बी ना म्हणून हो दुबाव पडपाक लागला. आनी दुसरें म्हणटा तें केन्ना डॉक्युमेंट दाखोवपाची स्टेज येतली. जर तुमचे फॉर्म भितर सक्सेसफुली गेले जाल्यार प्रॉब्लेम आसूंक जायना. पूण कितें तरी एन्युमरेशन फॉर्मान वयर सकयल आसा जाल्यार तुमकां एक नोटीस येतली म्हणून हांगा पळय फाटले त्या फॉर्माच्या फाटल्यान क्लियर इन्स्ट्रक्शन दिल्ली आसा. ती नोटीस येयल्या उपरांतूच हितूंतलो खंयचोय तरी एक डॉक्युमेंट दाखोवन यू कॅन प्रूव्ह युअर सेल्फ दॅट यू आर अ एलिजिबल वोटर. आनी तातूंत खंयची आयडेंटिटी, कसलें आयडेंटिटी कार्ड गव्हर्मेंटान दिल्लें, इवन LICन दिल्लें कार्ड आसा जाल्यार आनी खंयचे पब्लीक सेक्टर अंडरटेकिंग, बर्थ सर्टिफिकेट 4थ्या स्थानार अमंग द 13 येता पासपोर्ट. पूण कांय BLOची वागणूक पयली जाल्यार पयली पासपोर्ट मागता आनी ताच्या फाटल्यान हेतू आसा. तर हांव मागतां गोंयकार भावांनो आनी भयणांनो, तुमी इलेक्शन रोलान कशे भशेन आपलें नांव सेक्युअर करपाकूच जाय. ना जाल्यार तुमी ह्या देशाचे नागरीक आसून पासून तुमकां सेकंड क्लास थर्ड क्लास सुद्दां दर्जो मेळचो ना. Yesterday I watched a video that it was a press conference where Mr. Elvis Gomes brought out about the special intensive role SIR that was being prepared for the next elections. I'm very thankful to him for bringing out the details, because many of us are not aware of what has to be done. We know that forms will be distributed, fill the form and give it in, but we didn't know further details.
He did mention in the video that he got news that 100% forms have been distributed to all. Also, he mentioned that in the first phase of the Bihar elections, 66,000 voters were deleted, didn't receive the forms. Now, I was a little worried because we in Kampal, none of us have received the forms till date. Today is the 21st of November. And I believe the last date for the BLO to fill in the information is 4th of December. So we've hardly got 10 to maybe 14 days left. But that is to give in the form. We have not yet received the forms. So what is happening? I'm worried that all our names will be deleted from the rolls. I hope it doesn't happen. And I think the Election Commission should look into this and also bring out a video explaining to people how forms have to be filled in. Mr. Gomes did tell us, but I did receive calls from people asking me how to fill in the forms. I said, I've not seen the form. I don't know what the form is all about. So I can't explain to you how to fill the form. So I think there should be transparency in this matter. And please find out, whoever has to find out, maybe the Election Commissioner, why people in Kampal have not yet received their forms. Thank you. Thank you very much, Mr. Jovito Lopez, for this piece of information. तर ह्यो जर आसले आमचे सुसेगाद दनपार गोंयच्यो खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासान. मेळुया दुसऱ्या सोमानात, ते मेरेन मोग आसूंदी.